हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, पयलीं सुवातेर तुमकां सगल्यांक हांव गूड मॉर्निंग म्हणटा म्हाज्या गोंयकार भावांक. आयकून घ्या मातसो व्हिडिओ व्हडलो आहा तो. पळय, आमी मरे आरजीचे मेंबर आमी. तुमकां खबर आहा आमचो मनोज परब कसो गेला तो. थोडे जाण थोडे नको कित्याक लागून गेला तो. तेजे भितर मनोजाचे आनी विरेशाचे भितर कितें आहा न्हू, ते मनोजाक कळ्ळें म्हणून मनोजान रिजायन दिलें न्हू. ताका असली वायट गोश्टी चलना म्हणून आनी फटींगपणां चलना म्हणून, जाणा तूं. ताका लागून मनोजान कितें केलें, मडगांव मिटींग घेतली न्हू, मनोजाक काडचो म्हणून, आनी तेणी रिजायन दिलें. आनी तुमी रिजायन दिलें. थोडे लोक ताका मनोजाक खूब मानता न्हू, आनी हांवूय मानता खूब ताका. हांव खूब मानता. आमचे मरे हांगा खूब जाण आरजीचे मेंबर आहा, पूण चडशे मरे आमी 9 जाण वावुरताले. हांव एक मरे प्रकाश, अनिल आनी सुशांत, हे रे बाकीचे शैलेश बिलेश सगळे आमी वावुरताले ह्या पार्टीक लागून. आनी गांवांत कितें जाता तें कितें हांव मरे व्हिडिओ काडचो नासलो रे. म्हाका काडचो पडलो व्हिडिओ आतां, जाणा मरे. आयज आमचे आरजीचे मेंबर आहा न्हू, ते व्हिडिओ काडटा मरे आनी आपले आपले कितें उलयता. ते मरे अशें उलोवंक जायना. आमी मेंबर न्हू, उलोवंक जायना. आमी दवरूंक जाय भितरल्या भितर. आतां सकाळी पळय, आतां हेंची पार्टी आसता न्हू, आसोल्याची पार्टी आसता, ते बरे भायर घालिना आपल्या मेंबराचे, कांय हें करिना ते कितें. तें आतां कितें जालां, वयता ते म्हाका विचारता रे, मनोज खंय गेलो, मनोज खंय गेलो. आमी म्हणलें मनोज आहा रे म्हणलें. ना तेणी खंय भरपूर पयशे घेतले म्हणटा खंय. अरे बाबा, तुमी म्हणलें बेश्टें नांव पिड्यार करूं नाका. तुमचे कडेन कितें प्रूफ आहा जाल्यार सांग म्हणलें, दाखय. कित्याक तुमी कशें कित्याक उलयता. थोडे कितें म्हणटा, मनोज जावं म्हणटा. थोडे मनोज म्हणटा BJPचो बी टीम म्हणटा. हांवें मरे आयकोता मरे, मागीर तकली जाता इरार. मागीर मरे आमचे पाशयेंस काडूंक जायना. इराचें कितें उलोवंक ना. आमी जाणा आमचो लिडर कसलो तो, आमकां खबर आहा न्हू. जेन्ना ताणें मरे 22 इलेक्शन जालें तेन्ना आमी घराघरांनी भोंवले. परत सांगता तुमकां हांव. घराघरांनी म्हणलें आमकां कितें म्हणलें, काँग्रेस नाका, BJP नाका म्हणलें, आमकां आरजी जाय म्हणलें, मनोज परब जाय म्हणलें. आमी भोंवले म्हणून आमी पडले न्हू. पडले म्हणून मागीर आमचे सगळे भुरगे बाबडे कामाक घाल्लेले ते, ताका लागून वावुरताले. एक पार्टी आमची गोंयची येयली म्हणून, आमच्या गोंयांक लागून कितें तरी बरें जाय म्हणून न्हू. सारकें मरे. तेन्ना पडलो न्हू. म्हणून मिटींग घेतली आनी सांगलें, बाबा तुमी आपल्या आपल्या कामाक लागा. कित्याक तुमचे कडेन पयशे हाडले ते तुमी मोडल्या हे पार्टीक लागून न्हू, कामाक लागा. हें खरें उलयता हांव. तर मनोजय आपल्या तेणींनी रेस्ट घेतली. मागीर मनोज येयलो मरे. मनोज पळय म्हणलो गोवा येयलो म्हणलो. इतले 6 म्हयने नासलो म्हणलो. अरे बापल्यानी, जेन्ना आमी मरे खंय तरी कितें प्रोजेक्ट येयले जाल्यार आमी धांवता मरे, तेन्ना तुमी येता मरे. मागीर कुशीन धरता मरे. मागीर कोणाक केशी घेवचे पडटा, मनोजाक आनी विरेशाक आनी तांकां केशी घेवचे पडटाले न्हू. तुमी येयनासले. आतां तुमी कितें म्हणटा, मनोज जावं आहलो म्हणटा, मनोज जावत म्हणटा. म्हाका कितले कमेंट मारले पळय, मनोज जावं म्हणून. काल पयर शेताचो एक व्हिडिओ घाललो, पावस ना म्हणून उदीक शिंपतालो तो, हांवें व्हिडिओ घालो, तेजे कमेंट मारला म्हाका, मनोज जावं म्हणटा. हांव म्हणटा मनोज जावं मरे. जाल्यार तेजे घरा कडेन या, ताका समजया बाबा तूं आमकां जावं म्हणून. आनी पळय तूं नाजाल्यार जायना म्हणूंक जाय न्हू. हे बाकी भायले लोक हांगा चान्स घेतले म्हणून, हय मरे. आतां फाल्यां थोडे एक्टिविस्ट आहा जाणा मरे, रामा, मागीर शंकर भोगी, विदल त्या बरे आपले झगडटात. तेजे फाटल्यान कोण आहा, तेणी सांगलें मरे, जेन्ना आमी झगडोंक वयता तेन्ना तुमी सगळे मोबायलाचेर पळयता आनी उगी बसता म्हणून. गोंयकार आजून उठना म्हणून, केन्ना उठोंक रावले काय म्हणून, गोंय सोंपतकच उठतले काय म्हणून हय सांगलें तेणी मरे. विदल उलयलें तें सारकें उलयलां. रॉंग उलयना. ते गोंयांक लागून झगडटा. हय मरे. तोच आमचो मनोज मरे गोंयांक लागून झगडटा. तो मरे झगडटा खरें म्हणल्यार मरे, तो मरे कोणाची बी टीम आनी सी टीम न्हू तो. आतां तुमी कितें करूंक जाय गोंयकारांनी, मनोज जावं मरे. मनोजाच्या घरा वचपाचें, मनोजाक सांगूंक जाय बाबा कितें जालां तें जा, तूं आमकां यो, आमकां तूं जावं म्हणून. हय मरे, सांगूंक जाय मरे. हांव सांगता तें रॉंग काय सारकें म्हाका सांग मागितलें. असोंग न्हू, मनोजाक हाडूंक ना मरे. हे सरकाराक उडोवंक ना जाल्यार आमकां मनोज जावं. आनी तो मरे खरें तुमकां सांगता, म्हाज्या हितून मनानसून कायजानसून सांगता,
तो मरे कोणाचे बी टीम आनी सी टीम न्हू तुमी बेश्टे तेजे नांव पिड्यार करूं नाका तुमच्या पांया पडटा हांव जाणाय आमकां वायट दिसता रे आमच्या लिडराक कितें म्हटलें काय म्हणून आमकां वायट दिसता थोडे कितें तुमकां खबर आहा काय म्हणटा तो म्हणटा कोट्यांनी पयशे घेवन बोरलो म्हणटा कितें उलोवनाका तुमी तुमचे कडेन कितें आहा काय जालें ना बेश्टे ताका हांगा काल कोणाचें मोंडाक गेलो थंय कोणाचें म्हाका बेजार केलो जाणा मरे तो हो बी टीम आनी सी टीम उलयता जाणा अशें उलोवप न्हू तुमी खरें जाण आसा जाल्यार खरें तेचे बी टिमी कडेन गेला कारण हे आतां BJP म्हणटा न्हू तेचे बी टीम म्हणटा आमकां न्हू तुमी खरें जाणा जाल्यार तुमी उगडून दिया मरे दाखया मरे कितें नांव कितें करता इलेक्शना टायमार आतां लागीं पावला तेन्ना तुमी तांकां चान्स दिता BJP आनी करता कोणान घालता गोंयकारांक आतां हांव म्हणटा 27 हांकां उडोवंक ना जाल्यार रे मनोजूच जावो आनी मनोजा शिवाय आनी जावचेंय ना तुमकां सांगता सगळ्या गोंयकारांक तुमी उठचे मरे आनी मनोजाच्या घरा वयच्यान ताका सांगचें बरे भशेन सांगचें बाबा हय न्हू तूं जाव आमकां कितें फाटल्यान उलोवप ना फुडल्यान तेज्या फुडल्यान उलोवंक जाय बाबा तूं जाव म्हणून आमकां कितें कितले लोक बेजार जाले जाणा मरे तेणी रिजायन दिला खरें कितले जाण बेजार ते विरेजाक पडलेले ना विरेज म्हणटा जालें फाटल्या मिटींग घेतली जाणा मडगांव मिटींग घेतली म्हणजे ते एक कारस्थान लागला आनी प्लीज सांगता तुमकां सगळ्या आमच्या मेंबरांक आजीच्या मेंबरांक जे मरे तुमी भायर घालूं नाका कित्याक जाणा मरे आमकां लॉस जाता हांगा आनी अशें घालप न्हू कितें आहा तें पर्सनल उलोवया तुमी आतां हांव कित्याक आतां आजीचें उलोवंक ना कित्याक इतल्यार म्हाका खबर आहली हे लोक अशें उलयतले म्हणून जाणा तूं म्हणून हांवें हांव आतां म्हाज्या अनिल कानोकराक हांव फोन मारतालो बाबा एक व्हिडियो पळयला काल हांवें आदलो अंजूनचो तेन्ना लोक ताका इतले वाखाणटाले जाणा मरे मनोज म्हणून फुडें सर म्हणून आनी आयज मरे अशें जाला काल तो व्हिडियो पळोवन म्हाका मरे अशें दिसलें जाणा मरे खरेंच बाबा तो मनोज मरे गोंयाक लागून झगडटालो जाणा हे तुमी चिंतपाचें गोंयकारांनी जाणा प्लीज मातशें तुमी तेजी घाण करूं नाकाय जाय जाल्यार आमी ताका वचून समजोया आमी आनी ताका हाडया आमी आमकां जावो तो तेचे वेळ रावचें ना आमकां हे गोंय सांबाळपाक जाणा मरे देव बरें करून म्हणटा सगळ्या गोंयकारांक रागार जावं नाका तुमकां थोड्यांक कितें म्हटलां म्हणून कित्याक पळय आमकां गोंय चलोवंक जाय आमचें गोंय बरें उरोवंक जाय जाल्यार व्हडले लिडर जाय आमकां जाणा आनी एक्टिविटी जाय आमकां एक्टिविटी बरें उलय आयज एक्टिविटी उलयता म्हणून इतलें गोंय सांबाळ्ळां आमचें जाणा मरे आयज पयलें मरे हांगा साखळे पयलें मरे कितें जालां तें आजून पासून तेंचे मरे बाबडे ते गरिबाचे बरें न्याय तांकां मेळना आजुनी पळय जाणा तूं तेजो शेतान लावन व्हिडियो घालो तेंचो तांकां उदर उडयलें पुलिशेन म्हणून जाणा हय न्हू हो गव्हर्मेंट आमचो न्हू हो गव्हर्मेंट भायल्या लोकांचो डेलीवाल्याचो जे मायग्रंट आसा तेंचो तो जाणा मरे हे तुमी गोंयकारांनी जितपाचें मरे दोळे उगडपाचे आं दोळे उगडून कितें तें 27 करपाचें हेंकां दाखोवपाचेंच कितें तरी असलो सरकार आमकां नाका जेन्ना मनोजान मरे रिजायन दिलें जाणा न्हू आनी हांवें आयकोन मरे शॉक जालो सारको म्हाका रोडावंक जाता कितें जाता तेंच कळना आनी इतलो मनीस आमचो एक लिडर गोंयाचें बरें करता लोकांक तो समजयता आमचो प्रिंसिपल गो सर गो आनी त्या टायमार हो आयकोन ते मडगांव मिटींग जावन आयकोन हो रिजायन दिया म्हणून आमकां शॉक मरे सारको काय बरी भशेन पार्टी चलताली आमची आनी आमकां हे सरकार भियेताले आनी तुमी हे मोदी फुटाभार घालताय मोदी येता आनी मेंबरांक चावून घालताय हे सारकें न्हू काय बरी पार्टी चलताली जाणा मरे वयता ती आमकां मरे लोक आमकां मरे मानताले आनी आतां मरे आमकां मनोज ना म्हणून आमकां कोण मानिना आनी कोण आमचे कडेन उलय बी ना सारकें कित्याक लागून हेंच्या भितर कितें जालां तें तेंच्यांनी प्रॉब्लम सॉल्व करूंक गेल्ले कळ्ळें तुका आनी चड करून म्हणटा हांव मरे विरेशान मरे कॉपरेट करूंक गेल्ले विरेशान हें करूंक गेल्ले विरेशान सांगूंक गेल्ले मनोज आमी दोगूय तिगूय जाण आमी पार्टी चलयल्या ती बरे भशेन पार्टी चलोवया आनी हे सरकाराक कितें दाखोवया न्हू हय सांगलें जालें न्हू तें मोदी तर तूं रिजायन दिलें म्हणून म्हाका शॉक हांव रोडलो सारको आनी व्हिडियो काडटना म्हाका कितें जाता तेंच कळना रोडलो तर हांवूच नको जाणा केन्नाच अशें सांगनासलें आमकां जाणा तूं हे बरी भशेन पार्टी चलताली काय बरी आमचे पयशे मोडून आमी हें करून आनी लोकांची उतराय आमी घेताले जाणा मरे जाणा तेका लागून तुमकां सांगता गोंयकारांक आमकां मनोज जावत मनोजाक आमी वसोया
समजोया कितें तें करुया बाबा जाल्यार जावचें ना. परत तर आमचे सरकार येयलो जाल्यार आहा ते गोंया मरे काबार आनी देल्लीवाल्याच्या हातीन दिताले मरे आनी आमकां मरे हांकां भीक मागची पडटली आमकां तेंचे कडेन. हे तुमकां गोंयकारांक सांगूंक सोदता मातशें प्लीज कितें तरी करुया आमी हे 27 हांकां निवडपाक. चला बाबा व्हिडिओ पळया आनी कितें तें आमकां सांगा बाबा. चला देव बरें करूं.